बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन. सगळ्यांच्या मगळा बाप्पा ऐसो दीस तुवें आमकां पळोवंक फावो केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. फाटल्या हप्त्यान आमी सर्वांक तुवें राखून सांबाळिल्ल्या खातीर तुजी कृपा, तुजी दया, तुजो मोग बगूंक आमकां सर्वांक फावो केल्ल्या खातीर तुका आमी अर्गां दिता. मुखलो आमचो हप्तो तुज्या हातान समर्पण दिता. जे आम्हा सर्वांक कितें गरज आसा तुज्या सत्य मुखांत आमकां तूं दया कर. तुज्या पवित्र आत्म्याक आम्हा सर्वांचेर तूं पाठय. तुजे कृपाळ दिश्ट तूं आमचेर घाल. सगळ्यांच्या दयाळा बापा, जशें तुवें सांगलां किर्तन 121 वाक्य 7 सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो. तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर वेता आसतना तो तुका सदां काळ राखतलो आनी तुजी जतन घेतलो. सगळ्यांच्या बापा, तूं आमची जतन घे. तूं आमकां भायर भितर वेता आसतना राखून सांबाळून व्हर. आमच्या कुटुंबांतल्या भुरग्यांक, युवा जनांक, प्रायस्तांक, सर कुटुंबांत आशिल्ल्या पिडेस्तांक, आमच्या मोगाच्या मनशांक, जे कोणा खातीर आमी मागता म्हूण बसयलां तांकां, तांच्या सर्वांक आम्हा सर्वांक तुज्या रक्षण तूं लभय. तुज्या सक्तेन आमकां तूं भर. तुजी दया, तुजी कृपा काकूळ तूं बगूंक आमकां तूं फावो कर. आमच्या कुटुंबांतल्या भुरग्यांक प्रायदेगीत जाणवायेन आनी समजणेन वाडोवंक तुजी कृपा तूं लाभय. युवा जनांक सारकें मार्गदर्शन तूं प्राप्त कर. फावो त्या काळार तांकां बरीं कामां, जिणे संगातींनी तूं दया कर. काजारी जोड्यांक सूख तुकाल्यार भुरग्यांचें देणें तूं दया कर. तांचें जिवीत तूं आशिर्वासी. हर एकल्यांच्या दिसपडतो ग्रास तूं राखून सांबाळून व्हर. हर एकल्यांची तूं जतन घे. हर एका पिडेस्तांक, प्रायवंतांक तांच्या उतरपुराय तूं रक्षण तूं लाभय. प्रायवंतांक तांची पिडा सोसून व्हरूंक तुजी कृपा लाभय. तांणी कानगुंची वखदां तुज्या दयेन तूं आशिर्वासी. सरितीची मजत सर्वांक तूं लाभय. अनाथांक, विधवींक, निर्गतिकांक तूं राखून सांबाळून व्हर म्हण मागता. सगळ्यांच्या बापा, तुज्या पवित्र आत्म्याक ह्या घडी आम्हा सर्वांचेर तूं पाठय. पवित्र आत्म्या ये, तुज्या भावार्थ्यांची काळजां भर. पवित्र आत्म्या ये, तुज्या भावार्थ्यांची काळजां भर. पवित्र आत्म्या ये, तुज्या भावार्थ्यांची काळजां भर. आम्हा सर्वांक तुज्या सक्तेन तूं भर. तुज्या सक्तेन आम्हा सर्वांक तूं भर. तुजी कृपा तूं आमकां लाभय. धैर्याचो आत्मो तूं दिवन आमकां आशिर्वासी. आमच्या हर एकल्यांचे मेटां तूं राख आनी सांबाळ. आमच्या हाताच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद तूं घाल. आमी वस्ती करची घरां तुज्या नांवान तूं आशिर्वासी. आमी काम करचो तो जागो तुज्या दयेन तूं तो आशिर्वादीत तूं कर. हर एकल्यांचें पैन तुज्या सक्तेद्वारे तें आशिर्वादी जाल्ल्यान जावन मारपाट कर. अपायांवर अवघडांतले हर एकल्यांक तूं राखून सांबाळून व्हर म्हूण ह्या घडये तुजे लागीं मागता. हालेलुया. पप्पा वरा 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 हरा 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 अप्पा हरा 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 पप्पा वरा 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 वरा. पवित्र आत्म्या ये, हर एकल्यांचे काळजां तुज्या सक्तेन तूं भर. हर एकल्यांच्या काळजान मतीन तुजो संतोष तूं भर. ह्या घडये तुज्या सक्तेन आमकां सर्वांक तूं बळवंत कर. हर एकल्यांक तूं शांती समाधानान तूं भर. हर एकल्यांची पंता पावनांतलीं कामां तुज्या दयेन तूं पंता पाव अशें कर म्हूण मागता. आमेन.